आमी आसा काजुनी आनी आमी आतां हांगासर काजू बसतले आनी पळयतले की गांवठी भाशेन कशा तरेन काजू ज्यो आसा ह्यो भाजता आनी तेंचो टेस्ट जो आसा हो भरपूर वेगळेच तरेचो टेस्ट आसा कारण आमी मशिनाचेर पळयल्ल्यो आसात भट्टेन पळयल्ल्यो आसात पुणून ह्यो ज्यो काजी आसा ह्यो काजिनीतीन हांगासर आमी येयल्ले आसात आनी ह्या काजिनी उजो घालून त्यो काजी भाजतले आनी त्यो इतल्यो टेस्टी लागता आमी पळोवया कशें भाजता तें।